नितीवंत मनशाचो संतोष. हालेलुया. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेवन चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळता तो भागी. ताची संतत पृथ्वेर बलिश्ट जातली. प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर आशिर्वाद पडटलो. ताच्या घरान धन दौलत भरून आसतली. ताचें नितीवंतपण सदांकाल तगतलें. प्रामाणीक मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळता. कित्याक तो उदार, दयाळ आनी प्रामाणीक. उदारपणान उसणें दिता तो मनीस सुखी. प्रामाणीकपणान तो आपलो वेवहार करता. तो केदींच दंडलचो ना. नितीवंत मनशाचो उगडास सासणाक उरतलो. वायट खबरेचें ताका भें दिसचें ना. ताचें काळीज स्थिर आसा. सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसा. ताचें काळीज दृढ आसा. ताका भिरांतच ना. कित्याक आपल्या दुस्मानाचेर तो बेगीनच जैत व्हरतलो. उदारपणान तो दुबळ्यांक दिता. ताचें प्रामाणीकपण सदांकाळ तगता. तो बळिश्ट आनी मान भोव मान ताका मेळटा. आमेन.